Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. दुसरे सोमुर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान पोरजे कडेन उलोवन म्हळें, इस्रायला, आतां सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे लागीं कितें मागता? मागता तें इतलेंच, सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचें तुवें भें धरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो, सगळ्या तुज्या ओतम्यान सर्वेस्पोरा तुज्या देवाची सेवा करची. तुज्या बरेपणाक हांव तुका आयज दितां ते तुज्या सर्वेस्पोरा देवाचे कायदे आनी नेम पाळचे. पळय, स्वर्ग आनी स्वर्गांचो स्वर्ग, पृथ्वी आनी तांतूं आसा तितलें सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचें. तरी मोगा खातीर तुज्या पुर्वजांचेर ताचें काळीज आसलें आनी तांचे फाटल्यान तांचे संस्थीक आनी आयचो दीस पर्यंत तुमकांय सगळ्या राष्ट्रांतलीं ताणें विंचून काडलीं. म्हणटच तुमच्या काळजांची सुनोद करात आनी आपल्याच वाद्यांची जावं नाकात, कित्याक सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हळ्यार देवांचो देव, धोनयांचो धोनी, ओर तो बळिश्ट आनी भिरांकूळ देव. तो मनशांची तोंडां पळयना, लोणचोय घेना, अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोशें करता, पोरक्याचो तो मोग करता आनी ताका जेवंक पांघरूंक दिता. तर पोरक्याचो मोग करात, कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकीं आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तूं भें धरतलोय, ताची सेवा करतलोय, ताकाच चिकटून रावतलोय, ताच्या नांवान तूं सोपूत घेतलोय, ताकाच तुवें वाखाणूंक जाय. तोच तुजो देव तुज्या खाशा दोळ्यांनी पळयल्ल्यो येद्यो व्हड आनी ओजापांच्यो वस्तू ताणें तुजे खातीर केल्यात. आनी तुजे पुर्वज इजिप्तांत गेल्ले तेन्ना ते सोतोरां वयर नासले जाल्यारूय सर्वेस्परा तुज्या देवान तुका अंत्रोळा वेल्या नोकेत्रां इतलो वाडयला. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडांबे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदोय केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्काय आनी पुष्टी गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता, सुडसुडीत ताचो सोब्द पोरगोट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कळीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजल्या. उद्गार.
शुभ वर्तमाना वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यांत. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. शिसांक घेवन जेजू गालिलियांत आसतना ताणें तांकां म्हळें, मनशाचो पूत लोकांच्या हातांत पडटलो, ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव ताका पुनर्जिवंत करतलो. आनी तांकां मोठी खोंत जाली. आनी ते काफरनावांत पावतच देव मंदिराचो दोंड घेतोल्यांनी पेद्रू सोरशें येवन विचारलें, तुमचो गुरू देव मंदिराचो दोंड फारीक करिना? पेद्रून जबाब दिलो, करता. आनी अशें म्हणून घरांत भितर गेलो. पूण जेजून ताचे आदीं उलोवन म्हळें, शिमांव, तुका कितें दिसता? संवसारांतले राजा कोणा कडचो दोंड ओ सरकार पोट्टी घेतात? आपल्या घरच्या ओ पोरक्यां कडचो? ताणें जबाब दिलो, पोरक्यां कडचो. अशें ताणें म्हणल्या उपरांत जेजून ताका सांगलें. म्हणटच घरचीं सुटलीशीं जालीं. पूण तांकां वायट देख दिना जावंक दर्यांत वचून गोरी घाल आनी पयलीं पावता ती मासली धर. तिचें तोंड उगड आनी तांतूं तुका रुपयाचे 2 नाणे मेळटले. ते घे आनी म्हजे आनी तुजे पोटी तांकां दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. दुसरे सुमुर्तीचें पुस्तक अवेस्वर 10 वळ 21. ओजापांच्यो वस्तू देवान तुजे खातीर केल्यात. नियाळाक आदार. एका गांवांत एक मिशोनार भारी वावुरतालो. गांवची उदरगत तितली जावंक नासली आनी ह्या खातीर दुडवांचे प्रस्न केन्ना केन्ना आसताले. म्हयन्याचो दोंड टॅक्स फारीक करूंक एका म्हयन्यांत ताचे लागीं पयशे ना जातात. अकस्मात ताका एका पयशिल्ल्या गांवांत शिबीर दिवंक उलो येता आनी चिंतिनासतना ताका एक ल्हान दुडवांची भेट मेळटा. तो पळोवन खुशाल जाता आनी दुसऱ्या दिसा तो आपलो दोंड भरता. देव वावुरता ती वाट आमकां समजना. ही एक म्हणणी आमकां देवाच्या वर्त्या वाटांचो उगडास करता. आमच्या जिवितांत जायते फावटी आडकोळी उप्रासतात आनी असल्या वेळार आमी देवाचेर शीण करता. पूण तो आमकां सांडिना. गरज आमी ताचेर आमचो भावार्थ घट दवरूंक. केन्ना केन्ना आमची असोगताय आमकां महान म्हूण दाखयता. आमी आमच्या सोभोवती वडिलांक, मुखेल्यांक, कायद्यांक आदी आमी फावो तो मान दिवंक तांच्यो आज्ञा वेव्हारांत घालूंक चुकता. जेजून कितें केलें काय? आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू देव जावनूय खालतो जाता आनी सोमेस्तांपुरी दोंड फारीक करता. हाचे वरवीं तो आमकां ल्हान खालती जावंक उलो करता. दुसरें, जेजू देवाचो पूत जावनूय आपल्या बापान दाखयली कोश्टी वाट चलता. देवाचे वाटेर आमी चलूंक जेजू दर दिसाक उलो मारता. सुर्गींच्या बापा, ल्हानवी खालतीन जावन तुज्यो ओजापांच्यो वाटो सोदून काडूंक, मागण्यांतल्यान वावरूंक
आमकां फावो कर. आमेन. Thank you for joining today. If this helped you prepare for tomorrow's Mass, please like, share, and subscribe to support this ministry. God bless you.